नमस्कार मित्रांनो, टिमरे उलयता. आयज लायव्ह आसा आल्टो टोड्डा वाठारार. आमी सकाळी एक व्हिडिओ काडलेलो. हांगा एक बरोसो होल जाल्लो आनी हांगाच्या लोकांनी हाडून तितून हे घातलेले बोडयो बीन. आता पयला हे प्रकरण चडूच व्हडलें जाल्लें आसा. अशें खोंटा खोंटा पळयात खंय पावल्ले आसा ते पळयात गायज. बरो व्हडलो हे जाल्लो आसा होल आनी हेचें कारण आमी जाणून घेवया. हे कित्या खातीर जाला आनी कशें जाला ते लायव्ह आसा पळयात. आनी ट्रॅफिक बी इतली दोनी सायडीक पळया ट्रॅफिक जाम जाल्ली आसा. हे पळया हांगा ट्रॅफिक पुलीस सुद्दां येवन ट्रॅफिक कंट्रोल करता. पळया गायज, हे आल्टो टोड्डा लायव्ह आसा आमी. आनी एक खड्डो जाल्लो त्याच्या वयर पळया कशें कितें जालां. हे मेन कारण आमी जाणून घेवया हे कित्याक जाला आनी कशें जाला. आनी आतां पावसाळो येवपाचो आहा आनी ट्रॅफिक पळयात कशें अरेंज चलता ते. हांगा आमच्या वांगडा आसा स्टीफन बाब. स्टीफन बाब, कितें जाला म्हणटा तूं? साव येयला मरे भितर. कितें येयला? साव रे साव. हां, ओके ते पकडून भितर हे गेला. ओके बुराक केला व्हडले. हां, रस्तो सारको पकडला. ओके. कितें म्हणटा सर? राव एक मिनिट हाड बेगीन हाड. कितें म्हणटाल सर? सांग तूं सांग. हय बरें फुडें घे फुडें घे ते आतां. यो फुडें यो. पळयात इतली ट्रॅफिक जाम जाल्ली आसा. लोक इतले बेजार जाल्ले आसा की पयलीं नोटीस बी हांगा नोटीस घालपाचे प्रश्न येना कित्याक हांगा होल जाल्लो आसा. आनी हेचे प्रकरण आमी जाणून घेवया स्टीफन बाबा कडेन. स्टीफन बाब सांगात. साव रे साव हा न्हू. हय. दोन तीन बुराक केला आनी पकडला भितर रस्ता पळय. थिंगाच्यान थिंगा वचपा. ते बुराक कितें दिसतलो पळय थिंगाच्यान सकलच्यान येतलो. हय ताका लागून तो रस्तो पकडला. ओके. सो PWD डिपार्टमेंटान प्रिकॉशन घेवंक जाय आसलें न्हू. आतां येदे व्हडलें हांगा प्रकरण जालां ते हांगा ते रोड बी क्लोज करूंक जाय आसलो न्हू. आतां लोकांक हे जाता न्हू त्रास. येता वय पण बुराक पळय पडलो हय. तेन्ना कळ्ळें पयलो रोड बरो आहलो करपाक. ओके बुराक एक धाकटो पडलो पळय. ओके. तातूंत कळलें की रोड आसलो भितरल्यान पकडला न्हू. ओके स्टीफन बाब, आमी आतां ई कडेन जाणून घेवया. हांगा ई आनी जी हांगा आसा तांच्या कडल्यान जाणून घेवया कशें कितें चल्लां तें. आनी हे खूब मेजर जाल्लें आसा हांगा. पळयात तुमी तुमकां होल दाखयता. हय एक सायडीक पळयात गायस, एक कंप्लिटली होल पळयात. आनी हेच्या खातीर सगळें हे प्रकरण जाल्लें आसा. हे हांगाच्यान स्टार्ट जाल्लें आसा पळयात. करेक्ट. आनी अशें म्हणटा की हांगा ट्रॅफिक कंप्लिटली क्लोज जावपाची गरज आसा. कित्याक हो रोड क्लोज ना जाल्यार लोकांक खूब त्रास जातले. कित्याक हांगा हे व्हडलें प्रकरण अशें. सर तुमचें नांव? विकास गांवकर. ओके सर सांगात. हें म्हणलें मरे सगळे ट्रॅफिक पुलिसान मरे दर खरें सांगता केन्ना आयज क्लोज करता आनी खंय करपा जायना तें सांगपाचें. अरे बाबा अचानक जाला. पण मेन म्हणल्यार पुलिसान वयर हे जावपाक बंद केलें. आतां पॉकेरो कडेन बंद केला. ना सर कितें जाला हांव सांगता. सकाळ फुडें एक होल जाल्लो आनी होलाचें प्रकरण आतां इतले व्हडलें जाल्लें आसा. कोणाकूच हांव खबर नासलें. पळया हांगा लोकां कडेन इतले डिस्टर्बन्स जाल्ले आसा आनी हांगा कंट्रोल करपाचें आसा. आमी ट्रॅफिक हेच्या कडेन जाणून घेवया. ट्रॅफिक सर तुमकां अशें दिसना की रोड खंय तरी जावंक जाय क्लोज म्हणून? रोड क्लोज जावपाक जाय पण आतां सगळो हेतूच येता न्ही. चडसो ट्रॅफिक हे सायडीन ना. ओके.
ट्रॅफिक कमी का माहीत करूया आपण कित्याक लोक ह्याच्या खातीर लोकांची हे जाता सगळी हांव रावलो ओके कित्याक हे सायडी ट्रॅफिक येता आनी हे सायडी ट्रॅफिक चालू आहा वयर रावंड लायला दोन बॅरिकेड हांगा दोन बॅरिकेड लायला ओके आनी एडिशनल बॅरिकेड जाय सारके क्लोज करपाक जाय ओके इन्फॉर्म बी तुम्ही केला इन्फॉर्म केला हांवें ओके इन्फॉर्म केला सगळें केला ओके ट्रॅफिक सरान सांगले अशें इन्फॉर्म केल्ले आसा आनी दोनी सांगत तोड्डा वाठारा पळय फूल रोड ब्लॉक जाल्लो आसा आनी मॅडम कितें करता तूं अशें दिसता की आतां झगडी जावपाची आसा लायव्ह आहा आमचें नाव काय तुका काय म्हणूंक ना सर आमी PWD डिपार्टमेंटाचे कोणूय उलोवंक सोदना पळयात आमी लायव्ह आसा हांगा ट्रॅफिक फूल जाम जाल्ली आसा सो पर्वरी ट्रॅफिक सेलाक हांव उलो मारता की हांगा आनी फोर्स धाडून एक रोड हांगाच्यान ब्लॉक करपाची गरज आसा कित्याक दोनी सायडीक ट्रॅफिक ब्लॉक जाल्ले आसा हांगा पळयात गायज